The battle for Goa's roads is heating up, and this time it's the state's taxi owners taking the wheel of protest. In the wake of the government's newly announced taxi guidelines, hundreds of operators have hit the brakes in anger, demanding an immediate rollback. From fiery public meetings to lobbying their local MLAs, they've launched an all out campaign. With the government doubling down on app based systems and taxi unions digging in their heels, the standoff is shifting into high gear. Here's more. The state's taxis have long been at the center of debate, be it over fare structures or frequent conflicts between local operators and app based services like Goa Miles. Now, with the government's renewed focus on promoting app based taxi operations, discontent among traditional taxi owners is escalating. In Penne, a section of the unattached drivers came forward to share their side of the story. Take a listen. एक नवे गायडलायन्स हाडला कॅब एग्रिगेटर हेका आमचो पूर्णपणे विरोध आसा. गेली खूप वर्सां आमी ह्या सरकाराच्या अगेन्स्ट म्हणजे गव्हर्मेंट आमकां रस्त्यार हाडटा जाय फावटी मिटरां घाल सांगले तेन्ना आमकां रस्त्यार हाडले. स्पीड गव्हर्नर तो आमचे तकले हाडून घातलो. अशें खुबशे आमी एज्युकेशन गव्हर्मेंटाच्या अगेन्स्ट केली पूण गव्हर्मेंट आमचें कांयच आयकून घेयना. आमचो सादो एक धंदो टॅक्सीचो, त्या धंद्यान आमी घर चलयता, आमच्या भुरग्यांचें शिक्षण करता, तेतून आमी बँकेचे हप्ते करता, तितून आमची सण आमचे सादर करता. पूण गव्हर्मेंटा कडल्यान आमकां कसलोच फायदो नासता. तरी आमी रातभर कश्ट करता आनी आमच्या फॅमिलीक पोसता. आनी हे आतां एक नवे ॲप घेवन येता. ह्या ॲपाचे आमकां खूब वायट परिणाम खूब जातले. म्हणजे आमकां कोण आमी कोणाच्या अंडर काम करप, इतके वर्सां आमचो हो धंदो आसा, हो आमी सांबाळ्ळो आसा कोणाचे चोरी नासतना. आनी हे सगळ्या गोंयचे जनतेक खबर हांव टॅक्सीचो बिझनेस आमी कितले प्रामाणीक करता. आसतले कोण तरी खंय तरी एक दोग जाण चोर आसतले पूण त्याच्या बरोबर सगळ्यांक तुमी वायट धरूं नाकात. सो आमी एक गव्हर्मेंटा कडेन विनंती करता की हो ॲप बेस्ड टॅक्सी आहा ती गोवान फिजिबल ना आसा. In Saligaon, a delegation of taxi operators met local MLA Kedar Naik to seek his intervention. They expressed concerns about their livelihoods and argued that the new regulations could push traditional drivers out of the market. Here's what they had to say. आता सध्या पयली अशी आमची रयल्या मरो क्यूर. आज कितें जर ह्या हेजेर हे मुद्दो घेवन आमी आतां लास्ट आमची जी आशेचो किरण म्हणटा पळय हा तो किरण घेवन हेंचे कडेन येयल्या. हे पणटी करता जाल्यार पळोवपाचें हा ना तर ती पणटी पालोवपाची आमचे बीन धमक आहा. फाटले फावटी आमी दाखयलें. आतां हें उलोवचें पडटा कित्याक काळजान उलपाता. तुवें आतां क्वेश्चन केलो म्हणून सांगता. सपोज तर ते आमकां नाका, आतां ते भाव आमकां म्हणटा तुमी भावांक आमच्या मेळोंक जाय. ते भैया हाडून तर तांकां सेफ्टी धरपाची ना स्वताची, जाल्यार तेंच्यांनी फुडलो विचार करचो. खंयचोय मनशाक मरे बुडटल्या काडयेचो आधार तो अजुनूय आमी मरे तेंचेर होप दवरता. कित्याक होप दवरिना फाल्यां सकाळीं आमचे हेंचे कडेन येवंक नासले जाल्यार फाल्यां कितें म्हणटा जाल्यार तुमी आमचे कडेन येवन आमकां खबरूच ना मरे, तुमी आमकां सांगूंकूच ना मरे. ताका लागून मुद्दाम हांवें सांगूं येयला. आतां ही प्रोपोज गायडलायन आसा न्हू, हे येवच्या पयलीं न्हू म्हणल्यार गोवा मायल्स इंट्रोड्यूस जावच्या पयलीं मिटर लावच्या पयलीं आमकां पॉयंट टू पॉयंट रेट आसली. संदीप भाई खबर आसतलें आमकां पॉयंट टू पॉयंट म्हणजे कसं आतां कानोयच्यान टू कालांगुडा एक रेट आसली. आतां कितें जातलें, सपोज एक कानोय आतां भाडें येयलें, आतां हेज्या प्रमाणे प्रोपोज हेज्या प्रमाणे पॉलिसी प्रमाणे आतां एक इनोवा क्रिस्टा 49 रुपीज 1 वे किलोमिटर प्रोपोज केला. आतां एक शिकेरे समज भाडें येयलें खंय बागान वचपाक ते हार्डली 6 किलोमिटर जाता. कितले जातली इनोवा क्रिस्टा जी 25 लाखाची गाडी ताका 300 रुपयाक आमकां कस्टमराक घेवन वयचो पडटलो. ते आमकां परवडटलें 300 रुपयान एक 25 लाखाची गाडी. दुसरी हितून प्रोपोज कितें आसा इनोवा क्रिस्टाक रेट आहा. इनोवाची क्रिस्टा कितें व्हडली गाडी ती तेजी सांगता 8 hours 100 kilometers 3,500 प्रोपोज केल्ले आसा. इनोवा क्रिस्टा 100 किलोमिटर इनोवा क्रिस्टा चलयतले आयज तूं मिनिमम 1000 रुपया डिझल जाय. ती 25 लाखाची गाडी मिनिमम आमी लोन घेता 7 वर्साचो. सो EMI कितलो पडटा एक 40,000. 40,000 तूं 30 दिवाण आज करशीत 1200-1300 रुपया पडले. कितले जाले 2,300 जाले. आयज ड्रायव्हराची सॅलरी कितल्या मिनिमम 500-700 रुपया 3,000 जाले. उरले कितले 500 रुपया. 500 रुपयान आमचे वेर एंड टॅक्स इन्शुरन्स येयले. हांव एज अ ओनर गाडयेचो कितें फायदो गाडी घेवन जेन्ना म्हाका कांयच उरना ते पेक्षा हांव खंय कामाक गेल्लो बरो. म्हाजें सांगचें कितें आसा गोंयांत किलोमिटराचेर गाडी चलोवप पॉसिबलूच ना. कित्याक आनी मॅक्सिमम जो बिझनस आसा न्हू सर तुका एग्जाम्पल त्या दिसा दिल्यार बार्देशाचेच दिता. आमच्या बार्देशाक 7 कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा. म्हापश्याक ATD कडेन 7,000 गाडी रजिस्टर आहा. टॅक्सी आहा फक्त टॅक्सी. रेंट बायक रेंट कार सेपरेट. हेजो मेजर चंक खंय चलता एक 2 कॉन्स्टिट्युएन्सी चलता कित्याक थंयसर ट्युरिस्ट कोस्टल बेल्ट आहा.
जेन्ना 5-6 हजार गाडयो त्या 15 किलो 12 किलोमिटर स्ट्रेचाक आसा. बरं आता गाडी तूं एपार बूक केली कस्टमरान, एका कस्टमरा कडल्यान 20-25 गाडयो आसा, कशें आमचें जातलें? सो आमी तेन्ना फिजिबल ना, ह्या कारणां खातीर फिजिबल ना म्हणटा, कित्याक आमच्या कडेन तो वॉल्यूमूच ना. And this is how MLA Kedar Naik responded to the concerns raised by the taxi community. सो हे जे इश्यू आसा हांवें घेतल्या बरोबर हेजे डिटेल आनीकूय कितें तरी आसतली. सो हे सगळे हांव म्हणून आनी आमचे कोस्टल एमएलएज म्हणून येता त्या 2-3 दिसां भितर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर जे कडेन आमी हे घेता टायम घेता आनी तुमचे भितरले 1-2 जाणांक एक्सप्लेन करपाक जाय पडटलें आमकां. सो हे मान्य ना आनी हे जर हाडलें जाल्यार आमचे गोंयचे जे टॅक्सीकार भाव आसा, जे नीज गोंयकार आसा, जे आपले पोट जशें बाप्पान म्हटलां तशें आमचे पोट त्या टॅक्सीचेर चलता. आनी आमकां एक भंय आसा की फाल्यां हो एप जर आयलो जाल्यार भायले सगळे कोण तरी येतले आनी आमच्या हो जो बिझनस आसा टॅक्सीचो हेजेर राज करपाक ते सुरवात जातले. हे एक एकटो मनीस जर 500 गाडयो जर हांगा हाडल्यो जाल्यार आमचे म्हणजे गोंयकार जे आसा तेंच्या आनी पोटाचो कांय ना, सगळे धंदो करून तेंच्या हातान वतलो. हो आमचो भंय जो आसा हो हांव आमचे ऑनरेबल सीएमा कडेन मांडटा, सरकारा कडेन मांडटा. आनी जे तुमच्यो इश्यूज आसा, जे तुमच्यो आतां हे तुमी सांगला ते सगळे डिटेलान हे मांडून तेजेर कशी सुटका आमकां मेळटली, जावं तो एप ना हाडपाक कितें करचें पडटलें, हे सगळे आमी स्टेप्स जे आसा हे डिस्कस करुया. Nitiksha Gavkar, Subhashish Govekar and Omkar Deshprabhu for Goa 365.